Although almost 95% of the people are covered under COVID vaccination in Priol constituency, a last opportunity is being given to people above 45 years to get vaccinated. On Friday, the vaccination camp was held at Adkona, Veiling and Kerry, and on Saturday it was held at Marcel and Savoy Vere. Art and Culture Minister Govind Gowde has been monitoring the camp since Friday. He admitted that people from outside Goa were coming to Goa for vaccination since the health network here is strong. Health officer Dr. Brenda Pinto was present. जे नेटवर्क जे आसा ते खूब स्ट्रॉंग आसले कारण आमचे गोंयांत अशें पुअर नेटवर्क आसा कारण आमची गोंय हें मॅक्सिमम 65-70% ही रुरल एरिया आनी खुबशे वेळ डिस्टर्ब रावचें पडटा म्हणजे आमची ऑपॉर्च्युनिटी जी आसता तो चान्स जो आसा तो पयस जाता हेवूय आमी कांय गोश्टी सांगिल्ल्यो आसात आनी थर्ड जी कांय गोश्टी जी आसात जेणी फर्स्ट डोस जो घेतिल्लो आशिल्लो आनी तांची डेट्स जी आसात आतां सेकेंड डोसाच्यो त्यो डिफर जाल्ल्यो आसात आणि खुबशे हे पहिले डोस घेणारे हे सगळे बेनिफिशियरी जे आसात तांकां अननेसेसरी त्या त्या पीएचसी सेंटराचेर वचून तेंचे पावस फेर जाता सो वी हॅव इनफॉर्म जे गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेवपाक सोदलां की प्रत्येक जे आमचे डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसाचे ते हे सगळे मॅनेजमेंट करतात तांचे कडेन हे सगळे लोकांक मॅसेज पावची असो तरेचो विषय काल आमी खुबदां हांवें हे प्रपोज केल्ले आसात गव्हर्मेंटान आज स्पेशल ड्रायव्ह दवरलेलो आसा प्रत्येक जे इंटिरियर भाग आसा ग्रामीण भाग आसा थंयसर एक्च्युली आमी आमच्या वाठारांत चडशे लोकांनी चुरे वचून पंचायत सुद्दां लोकांनी चडशे जाणांनी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट एक 80% लोकांनी वॅक्सिन घेतलेले आसा तरी आसतना स्पेशल ड्रायव्ह जाल्ल्या कारणान आमी प्रत्येक वाड्या लोकांक वचून आमच्या सगळ्या पंचायत सरपंचांनी सगळ्या लोकांक अवेरनेस केल्ले आसता तरी आसतना लोक येतात आमी सगळ्यांक भोवन हें केल्लें आसता आनी जे कोण लोक उरले आसा तांचे तांचे कडेन हांव मागता की सगळ्यांनी वॅक्सिनेशन घेवचे आनी आपल्या जिवाची बरी काळजी घेवची. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नाईक पोंडा.